स्टेटमेंट केलेलो आसा की कॉन्ट्रॅक्टर कितें चेंज करपाक कितें सोदला म्हणून कितें एक्झॅक्टली तो विचार. अरे तो कितें आसा कोण तरी आता पळय हांवें सांगला पळय मशरूम तयार जाता खूप जाता ते मशरूम जेन्ना जाता पावसूय आता पळय बंद जाता परतून मशरूम तयार जाता अशें करून एक मशरूम खंय तयार जाल्लो खंयच्या तरी पार्टीक आतां जॉईन जाला तो म्हणपाक लागला हांवें खंयचे तरी टेंडर कॅन्सील केलें कलवट जे आमी प्लॅनिंग करता तितून रस्तो वायडनींग करता तितून कलवट आशिल्ले ते कॅन्सील केले आनी कॅन्सील करपाक कारण तर विचारूंक ना फक्त एक्सिडंट जाता आनी कितें जाता म्हाका ब्लेम करतलो असो विशय ताणें मांडपाक लागलो तुवें विचारले त्या प्रश्नाक उत्तर म्हाका दिवपाक जाय की हो कॉन्ट्रॅक्टराचो टेंडर कित्याक कॅन्सील करपाचो हो प्रयत्न केलो कॅन्सील करपा प्रयत्ना भितर एकूच की विशय आसलो की तो कॉन्ट्रॅक्टर काम करना वर्क ऑर्डर जर इश्यू घेतली जाल्यार तो वर्क ऑर्डर घेवन काम करचो ना कित्याक हांवें एप्रुवल घेतलेले ऑनरेबल मिनिस्टराचे ऑनरेबल सीएमाचे एप्रुवल घेतलेले की वर्क ऑर्डर टू बी इश्यूड पेंडींग एक्सपेंडिचर सँक्शन बिकॉज कलवटाचो विशय आशिल्लो कलवट हॅड टू बी वायडन अँड रोड वायड जाला कलवट एडिशन जाला आनी हेजे खातीर ताका इन एलओआय धाडलो लेटर ऑफ इंटेंट म्हणजे बाबा तूं बँक गॅरंटी दी ही गोष्टी केन्ना आतां म्हाका दिसता इन द मंथ ऑफ एप्रील अँड मे फर्स्ट विकात ताका आपयलो म्हाज्या वांगडा आपयलो बाबा तूं कित्याक करना हें कामां ही इम्पॉर्टंट कामां आसा ही करपाक जाय तेणें आपण ना आपण मागीर करता आतां पावसान जावचें ना अरे विशय जेन्ना आमकां इम्पॉर्टंट आहा हे कलवट करपाक जाय आनी हो कॉन्ट्रॅक्टर जो एलवान जाला तो करूंक शकना जाल्यार हो कित्याक जाय पूण हांवें तो कॅन्सील करपाचो प्रयत्न केलो म्हणजे चालू केला कॅन्सील करपाक फ्रेश टेंडर काडपाक आता तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव रिक्वेस्ट करता जरी तो हो कोण मशरूम तयार जाला तो म्हणटा तो गॅरंटी घेता की हो कॉन्ट्रॅक्टर ती काम करतलो जाल्यार हांव फाल्यां ती वॉक ऑर्डर हांव प्रोसेस करून ताका वॉक ऑर्डर दिवपाक येता फाल्यां जर तो काम करना जाल्यार एटलिस्ट म्हजो जो विशय आशिल्लो कॉन्ट्रॅक्टर काम करना म्हणून विशय तो कॅन्सल करपाचो घेतलो आनी ह्या मशरुमान जर ते कॉन्ट्रॅक्टराची गॅरंटी घेतली आनी 3 म्हयन्या भितर ते कलवट सगळे बांदून दितले जाल्यार फाल्यां म्हज्या उतरा परतून घेता आनी त्या मशरुमाक लागून हांव वॉक ऑर्डर इश्यू करपाक शकता कित्याक मशरुमाक खबर ना बाबा हो कॉन्ट्रॅक्टर घाल्लो आमी इतली वर्सां काम करता कोणे तरी ताका पीन मारली आसली मशरुमाक त्या की अशें आसा सो तेजे खातीर जर तो मशरूम गॅरंटी घेता हो कॉन्ट्रॅक्टर काम करता हांव फाल्यां इश्यू करता म्हाजें पर्सनल काय ना म्हाजे खूब इलेक्शन केले सो फाल्यां ऑर्डर दिवपाक येता पूण फाल्यां मागीर कलवटा जावं ना ही कोणाक जावं ना ते मशरुमाक विचारपाचें लोकांनी मशरूम कोण मशरूम तुमकां खबर आसा जो स्टेटमेंट केला पळय तुमचे कडेन बातम्या तुमचे कडेन तुमचे माध्यमांतल्यान जो आसा हो आतांच जॉईन जाला पळय मशरूम एखाद्या पार्टीक हो मशरूमान स्टेटमेंट केल्लो नांव पळय अशी कितें आसता नांव घेवप म्हणल्यार म्हणजे चुकीचें ताका आनी एनकरेजमेंट दिता नांव घेना मशरुमाक काडलेलो कोण तो आनी लोक आज सगळे शाणे आसात लोक सगळे शाणे आहा मशरुमाचो व्हिडिओ तुमचे मार्फतान तुमचे हेजेर फुडें वयता सो तो कोण मशरूम कलवटाचे उलयला म्हज्या मतदारसंघाचो त्या मशरूमाक हांव सांगता भाय ते हांव सगळी इकडे आमकां मशरूम पासून काम जाता अरे न्ही दिस हॅपन 5 years बॅक ऑल्सो 5 years back elections when they were going to be declared the person was given a ticket of a party promising the sky. Now there's no sky also over his head and there's no earth also above his head. You must be having all what I'm saying. So this time must come during the elections only. They promise the sky and they don't do anything. आणि थोडे लोक मागीर मातशे लास्ट टायम म्हाका 700 मदर 690 मिटर वोटांनी कितें येयलो ही कारणां कितें आसा इज व्हेरी सेम रिजन इज बिकॉज मागीर थोडे लोक बिलीव करता मशरुमाक पूण आतां लोक गुजरावाले सगळे शातूर जाल्ले आहा दे आर अवेअर दॅट दीस इश्यूज वील कॅनॉट बी रिझॉल्व आनी ते करचे ना ओके पार्टी डिफरन्सीस जाल्या पळय आतां तुमचे कडेन पार्टीचे दोन लिडर जाल्या कोण एस्पायरंट जाल्या पार्टीचे सो ते नेट इफेक्ट तुका ना पार्टीचे दोन एस्पायरंट जावन ना पार्टी तूं विचार मरे अध्यक्षा विचार सीएमा विचार एस्पायरंट आसले सी कार्यकर्ते खूबशे आसतले खूबशे कार्यकर्ते इच्छा आसतली आनी कार्यकर्त्यान इच्छा प्रकट करपाचें काम आसपाक जाय आतां एस्पिरंट तो जातलो एस्पिरंट तुमी म्हणटा हो जावंक शकता ते पार्टी डिसायड करतले विल दॅट एफेक्ट यू See, I told you, no, I celebrated my birthday just 2 days back. And in my birthday, the people of Kuchare has shown their trust and faith. 2-2 वरा 2.5 वरा हांव मिनिस्टर ना कोण ना सरकारा भितर हांव चेअरमॅनूय ना कांयच ना हांव फक्त आमदार हा कुचडे वयले पूण जे लोक म्हजे खातीर जे सकाळी 7 चालू जाल्ले तर रातचे 10:30 पासून जे रावले हांवें कितें हांव म्हजे इलेक्शनाक खुबशे लोक
सारखे बुफे सेटअप हे ते करून बाकीच्या गोष्टी ओव्हर सारखे फूल चालू असता असल्या गोष्टी हांव केन्ना करना. बेसीक एक जेवण आसता कितें बिश्टें आसता, पूण लोक म्हज्या मोगा खातीर त्या जेवणाक लागून येवना. इतलो वेळ रावन 2-2 वरां 2.5 वरां लायनी रावन जो मोग म्हाका दाखयला ते म्हाका पुरो. म्हणजे तितून भितर लोक कोणा वांगडा आसतले हे सगळ्यांक खबर आहा. निलेश बाब नाका नाका सो जेन्ना तुमी मिनिस्ट्री सोडलेली ते तुमकां हेल्प जाली काय तुमकां डिसएडवांटेज कितें मिनिस्ट्री सोडून सी, तुमकां सी. लोकां फुडें वचपाक चड टायम गावलो अशें जालें? मिनिस्ट्रीचे म्हाका हांवें जेन्ना सोडली म्हाका खूब त्रास जाले सोडपाक. कित्याक सोडपाक जाय अशो विशय, कित्याक हांव परफॉर्म करतालो. पूण अकस्मात सांगतना हांवें सोडलें. सोडटरी म्हाका फायद्याक पडली वा ना फायद्याक पडली म्हाका दिसता हांव लोकां मदीं चड मिसरलो. लोकांक एक्सेसिबिलिटी जालो कित्याक मिनिस्टर तर आख्खी गोंयची टेन्शनां आसता. आनी खंय जर म्हाका तेन्ना उदकाचो विशय तुमकां खबर आहा, हे प्रवीण म्हटल्यार तुमकां येदो व्हडलो इश्यू जालो. पूण उदक जें चालू जालें तेजेर आतां पेडणे उदकाचो प्रॉब्लेम तुमी कोणाक हाडूं ना. आतां ना ते आतां दुसरे कडेन प्रॉब्लेम जाले. म्हणजे सांगपाचें कितें हांव की असले इश्यू जेन्ना हांव मनान लावन घेता, हेका सोल्युशन करपाचो प्रयत्न करता, सो ऑटोमॅटिकली कॉन्स्टिट्युएन्सी मातशें म्हणजे निग्लेक्ट जाता. इट इज बट नॅचरल न्ही, बिकॉज आमी काम करपा, आमी बसून हे न्ही, आमी गो अरावंड. जेन्ना तुमकां खबर आहा CDMP 2011 जेन्ना करपाक गेलो, इतले वर्सां कोणें करूं ना मरे. पूण हांव लोकां कडेन गेलो आनी सगळ्यांक म्हाजे खंय खंय काशा काडपाचे काडले, कितें केलें, पूण हांवें कंप्लिटेड CDMP 2011 भिवूं ना. जे इनपूट म्हाका दिले ते लेटरान दिली, पूण तितून इनपुटाच्या भितर हांवें केलें. आनी अल्टिमेटली जेन्ना CDMP 2011 जाली कोणाचो तेजे विरोध नाशिल्लो, बसूंक नासले. बट दीस इज हाव वी हॅव टू वर्क. सो आय वर्क. सो तुमी सांगता पळय स्टेटमेंट, इट इज हेल्प मी consolidate my position as a MLA in Kurchare, helping people throughout and trying to resolve even smallest of difficulties of people. थँक्यू.